देवाचे उतर हे वेळार आमकां वाचला बरोबर जाला कितले जाणांनी आयकलां हें देवाचें उतर कितें शिकयताले कुडीक आसा तें सांगाय राजय तुझ्या कोटा बेसायदा तुझे कोटा तीर आनी जी हांवें विस्मिता केल्यान ती तीर आनी सिदोन मोगांनी केल्ली जाल्यार तुमकां सागापोटे घालून मोगऱ्याचेर बसून पडचें नासलें आनी Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. जेन्ना देव आपले उतर आमकां दिता आनी कशें दिता देव उतर तूं दिवन आमकां दिता कोणा वरवीं मेळटा न्ही कोणा वरवीं देवाचें उतर आमकां मेळटा देवाचें उतर आमकां बरोबर जाता म्हणटकच आमी देवाचें उतर जो कोण शिकयता जे शिकयता तें पवित्र पुस्तकांत आसा तशें शिकयता आनी तशेंच तें तुमी मानून घेना जाल्यार तुमी कोणाक मानून घेना म्हणटा जेजू म्हाका म्हाका म्हळ्यार कोणाक आपणाक जेजू म्हणटा तुमी म्हाका मानून घेना आनीक म्हाका मानून घेना म्हणटकच म्हाका धाडला ताका तुमी मानून घेना हो कोण शिकयता ताची बेपरवा करता जाल्यार तुमी म्हजी बेपरवा करता आनी म्हजी बेपरवा करता जाल्यार म्हाका धाडला ताची तुमी बेपरवा करता आतां हांगासर देवाचें उतर आमकां चड गरजेचें आमी तें उतर मानून घेवपाक जेन्ना आमी देवाचें उतर मानून घेता देवाचें उतर जेन्ना आमी मानून घेता तें पाळटा हाडप म्हळ्यार गेल्ले ते फावटी शिकवणी सांगलेले हांवें कोरणी करप आनी जेन्ना कोरणी करता तेन्ना पवित्र आत्मो वाव करता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया आतां म्हाका बावळट आसा हे देवाच्या उतराचेर म्हाका बावळट आसा देखून हांव हांगा शिकयता म्हाका बावळट आसा तें उतर म्हाका देवान दिलां आनी हांवें त्या उतरा बरोबरे म्हजो बावळट केला पूण म्हजो बावळट आनी तुजो बावळट तरी एग्रीमेंटान ना एग्रीमेंट म्हळ्यार दोग इश्ट जे दोगूय इश्ट एक बिजनेस करून सोदतले जाल्यार ते दोगूय एका मनाचे जावंक जाय एक इश्ट म्हणटा म्हाका हे भाशेन करपाक जाय दुसरो इश्ट म्हणटा म्हाका हे भाशेन करूंक जाय दोगांचे बिजनेस सांगातान कितें जातलें चलतलें ना दोगांची एक मोद जावंक जाय आनी एक मनाचेर चिंतप घालून ते बिजनेस ताणें करून कूड घालूंक जाय तेन्ना बिजनेस कितें जातलें मुखार वयतलें तेच भाशेन म्हाका बावळट आसा पूण जो मनीस मागण्यांत येता तो बावळटिनी बावळट करिना जाल्यार कितेंय आमी शिकयता तें तुमच्या जिवितांत काम करचें जे उतर बाबार्थान बरोबर जाता तेन्ना तुमचो म्हजो बाबाट आनी तुमचो बाबाट कनेक्टेड जावपाक जाय तुमचो बाबाट म्हज्या बाबाटान एक जावपाक जाय जे उतर आमी दिता तें शिकयता तशेंच मानून घेवंक जाय आतां हे शिकयता आसतना जिविताचे वाटेर जायते प्रॉब्लेम्स जावन उबी जातात तूं आयकताना देवाचें उतर मानून घेतना वाटेर जायते जिवितांत प्रश्न येतात जायते जिवितांत वादळ येतात जायते जिवितांत वेगळे वेगळे घडोवंक नाका आसलेले घडटात
आनी असल्या वेळार आयज नियाळ कितें म्हणटा असल्या वेळार आयच्या देवाच्या उतराचो नियाळ कितें म्हणटा मला ऐकलं ना वाचलं ना कितें हा आमी खंय खंय धांवता खंय खंय येता हा खंय खंय नाका जाल्यार ब्रदराशी वयता म्हणटा प्रेज द लॉर्ड हालेलुया थोडेच जाय कितें जायते लोक करता सगळ्याची खबर ना तांकां जायतो लोक आतां तुमी भोंवता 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 आनी मागीर लास्टाक स्पिरिगोत जाता कित्याक लागून जाता तुवें गेल्ले थंय देवाचें उतर ना म्हणून खंयच्या जाग्यार तुमी गेल्ले थंयसर उतर नासलें म्हणून जाता अशें ते नियाळान ताचो भुरगो मोगता म्हणला कित्याक लागून तेका भावार्थ नासतलें देवाच्या उतरा प्रमाणे गेला असले घरान झगडी करताले बेजारा लागून झगडी करताले ऐकला ऐकला तुम्ही ब्रदर सांगला ते ऐकला घरांत कितें नासली शांती आसली घरांत एकामेकाचो मोग नासलो आमकां फर्स्ट कमांडमेंट मेळटा कितें म्हूण एकामेकाचो मोग करात एकामेकाचो मोग करात म्हणटा आसतना देवाचें उतर आमकां शिकयता जेजूय आमकां सांगता तुमी तुमचो मोग करतलेचोच तुमी मोग करता जाल्यार तातूंत कितें बरेंपण आसा एक चोर बसून आपणाक चोरूंक सांगात करतल्याचो मोग करता तातूंत तुमी कितें आसा आमच्या जिवितांत चडशे आमी अशें करता म्हाका ताणें बरें केलें म्हणून हांव ताका बरें करता ताणें म्हाका जेवणाक आपयलें म्हणून एक दीस हांव ताका आमगेर जेवणाक आपयता दुसरो लोक इतलो पडलेलो आसा दुखेरीत पडलेलो आसा ताका बाळाक कोण मदत करता ताचो कोण ताची राखण करता कोण ताका जेवण दिता ते आमकां केन्ना बरें आमचे केन्ना आदार आयले आमकां केन्ना बरें केलें की असले पुरुश आमच्या जिवितांत चड आसता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया सो देवाचें उतर जर आमी जाणात आमी शिकल्या आनी आमच्या भितर जर आसत जाल्यार तुमी जेन्ना तसले वडचोड्यांक उबी जातात म्हणजे ते स्पॉटाचेर ते जाग्याचेर तुमी त्या देखाव्याचेर ते शिव भगवानाच्या देखाव्याचेर जेन्ना तुमी रावता तेन्ना ते देवाचें उतर तुमकां जागयना तूं कोणाक गाळी मारता तूं कोणाचो मोग करना असल्या वेळार देवाचें उतर तुमकां जागयना त्या वेळार उदास करना तुमकां त्या वेळार सांगना हे भावाचो हो भयणीचो मोग करूंक जाय म्हूण देवाचें उतर तुमकां तुमच्या भितरल्यान उलयना भाव भयणीनो असले परिस्थितीन आमकां जिवितांत फुडो करूंक येता ह्यो परिस्थिती आमच्या जिवितांत सगळ्यांचे आसा पण राजा मागणें करता म्हणून न्ही ते सारा जातले तशें म्हणून न्ही हे प्रश्न सगळ्यांच्या जिवितांत आसा पूण जरी तर आमी देवाचें उतर आमच्या जिवितांत हाडटा देवाचें उतर जर आमी त्या उतरा प्रमाणे आमी चलता जाल्यार देवा जेजू म्हणटा ती सगळी म्हज्या बापाची भयणी प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया आयकतात संवसार भर आमी आयकता आनी आयज पासून आमी आयकत आयल्या देखून आयकत आमी सुभागी न्ही पूण पाळटात ती सुभागी पाळटात ती सुभागी ते उतरा प्रमाणे आपले जिवीत चलयतात ती सुभागी ती मोग करतात ती सुभागी ते उतर जिवितांत त्या उतराची फळां निर्माण करता ती सुभागी देवान आमकां संवसारा वाटेर कितले बीज दिल्ले आसा न्ही मानव जमनीर न्ही संवसारान उतरी मनशा सैपाक म्हणटात ते मनीस फुड्यान ते आमकां छोडा खाणा वाटेर आमच्या कुडीच्या ग्लासान कितले बीज दिल्ले आहा कितले बीज दिल्ले आहा जायते आहा न्ही कसले कसले बीज जायते ते हाडपाचे जमीन तयार करपाची आनी मारपाचे
घेवपाक घमंड नाका फकत तूं देवाचे पातयेत जाता की आनी शक्यता आहा तूं जाणा आतां हे पेड्याचे बी घालता भाजयेचे बी घालता तुमी ऑलरेडी ते जाणा न्ही तोकल्यांत आनी ते बी इतल्या दिसांक वाडोवन ती भाजी काडपाक मेळटा खबर आहा न्ही आमकां सारकें न्ही भेंडे कितल्या तेंपान भेंडे जाता ते खबर ना इरील घायले इरील कितल्या तेंपान इरील जाता ते खबर ना आमकां ऑलरेडी आसा म्हणटकीर ते काय भावान कित्याक जाय फकत जमनीक आकार दिवन जेन्ना बी घालता आनी म्हणटा देवा हे बी तूं आमी घालता तेजेर तूं आशिर्वाद घाल आनी तें वाडयन तशें कोण आमकां पावो कर जेन्ना तूं अशें म्हणटा तेन्ना बी ऑटोमॅटीक देवाची महिमा ग्लोरिफाय जाता देवाची महिमा थंयसर काम करता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आतां हे बी संवसारांत थोडेच वांगड्याक जाता थंयसर नाका वा हे बरे मनशांनी बी घालचें नाका ते सारको निवळ हातानेच काय जातले आनी हेरांक काय जावना अशें न्ही आज कितली वायटान जी येतात ती लोक पासून भात शेत वयता तेची पीक जायना कित्याक देवान कितें म्हणलां बरें आनी वायटा काळाचेर हांव एकूच भाशेन कितें घालतलो पावस घालतलो प्रेज द लॉर्ड तुवें आमी आक्षाक मागणे करता म्हणून नाशिकाराचेर एक भाशेन डिफरंट पावस घालिना तो आनी दुसरे जाग्यार मागणे येता म्हणून थंयसर तो दुसरे भाशेन पावस घालिना तांची भाशेन तांची देव निगा घेता आनी आमची देव निगा घेता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया जेसू म्हणटकच भाव भयणीनो आयज शिकोवपाचें म्हळ्यार देवाचें उतर आमी मानून घेवप म्हणून ते पवित्र पुस्तकां प्रमाणे शिकयता म्हणून कोण पवित्र पुस्तकां आड कितें शिकयता ती वचनाका पवित्र पुस्तक आमी हांगासर झरयलें पवित्र पुस्तक वाचून शिकून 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 कोणाक निर्माण करपाची तुमची काम कोणाक उत्पन्न करपाचें काम कोणाचें तुमचें तुमी जमीन तयार करता बी मारला बी होता जाल्यार ते बी खाडसान भितर वावर करचें ना जे बी तुमी जमीन निवळ करून ते बी तुमी घातले जाल्यार ते तुमचे भितर काम करतले प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया म्हणटकच आमी शिकयता जाल्यार आमकां पर्सनल चोयना काय हांव किस्तर पंदरा तरेना पंदरा जगी सिस्टर हातीमा पर्सनल चोयना काय एक जाग्यार जेन्ना उबो रावता देवाचें उतर प्रगट जाता तेन्ना कान कोणाक दिवपाक जाय शिव वर्तमानाक दिवपाक जाय शिव खबरेक दिवंक जाय हें उतर खानाक आयकता तेन्ना तें भितर खाडसान वयता जेन्ना तें उतर भावार्थान आयकता तेन्ना खाडसाचें दार कितें जाता उक्तें जाता आनी तुमी भितर वयता भितर गेल्या उपरांत देवाचें उतर भितर गेल्या उपरांत आमकां जेजू सांगता वाटेर बी उरता वाटेर बी उरता न्ही हॅलो प्रेज द लॉर्ड उतर खंय रावता वाटेरूच रावता आनी कोण येवन खाता सुकणी येवन खाता देवसार ते घेवन वयता येता तो शुक्रार म्हळ्यार मागीर ते तो हे बीग पॉयंट आपल्याला हो कित्याक कोणूय मासळी धरून गेलो जाल्यार आनी मासळी घेवन कितें माना बरें हातेच कितें येतलो आनी तुमी जर देवाचें उतर करता जाल्यार बरें हातेच घेवन वचूंक जाय तें भितर घेवन घेवंक जाय ते उतराक नियाळ करूंक जाय नियाळ केल्या उपरांत तें उतर तुमचे भितर मागीर काम करूंक लागतलें वाडटा तें उतर रावता भितर रावप म्हळ्यार जेजू रावप तें उतर भितर रावप काम करपाक तें उतर भितर रावता कित्याक आमकां जिवीत दिवपाक तें उतर आमचे भितर रावता कित्याक आमकां जिविताची फळां उत्पन्न करपाक प्रेज द लॉर्ड हालेलुया म्हणटकच हें उतर आमी जर भितर भोगूंक दिलां तें देवसाराक व्हरोंक दिलें जाल्यार हें उतर घेवन देवसार वयतलो आनी तो देवसार खुशाल जातलो पूण कितें दिना मेळटलो कितें फायदो जातलो कांयच जातलो प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया म्हणटकच जिवितांत सगळ्यात गोश्ट आसा सगळ्यात गोश्ट आज गोश्ट नासलो पॉयंट ह्या जेजूचेर आमी भावार्थ दवरला जाल्यार देवाचें उतर आमकां सांगता आमकां गोश्ट सोंसूंकूच दाखयल्यात आनी मागीर पावलो म्हणटा हांव म्हजे कुडींत जर गोश्ट सोंसता जाल्यार जेजूच्या गोश्टाक कितें उणें आसलें तें मोल हांव म्हज्या गोश्टांत जर कितें
जिवितान आमकां कोस सोंसपाक दोष म्हळ्यार नाका एकल्याक आमकां जायती फावटी शर्मावा बाजाराच्या तोंडांतल्यान आयकूंक येता जायती फावटी रितीन पासून कोणी आमी आयकूंक आयकल्या मनशान मनीस कितें केलो आपणाचो लांब आहा म्हणून जोड आहा म्हणून मागीर आनी उणें केलो मागीर आनी एक दीस मागीर पोतोर मारपाचो जागो येयलो कितें जालें पोतोर मारली आपली वाट काडली कोणी आलो तो निघालो पोतोरेच तरीच सुद्दां पोतोरेक वचून आमच्या जिवितान गोश्ट आमी नाका म्हणटा तेन्ना आमी कितें करता आमच्या जिविताचें प्रमोशन आडायता आमच्या जिविताचें प्रमोशन जाता न्ही सर्वीस ते कोणाक प्रमोट करताय आनी तेजे डिग्री वाडटा न्ही तेच भाशेन आमच्या भावार्थाचें प्रमोशन कितें करता आमी गोश्ट नाका म्हणटा तेन्ना आडयताय ना तेच चोरता हा तेच क्वॉलिटी चोरता हा तशेंच चोरता जेन्ना तूं गोश्टांतल्यान पासार जाता ह्या गोश्टांक तूं फुडो करता आनी म्हणटा जेजू हे गोश्ट तुवें सोंसल्यात आनी म्हाका बळ दिला ह्या गोश्टांतल्यान म्हाका मुखार वचोंक कित्याक ज्या प्लाताच्या राजमंडळांता जेजू क्रुसाची वाट चलोवन गेलो तेन्ना जेजूचें बळ सारकें कापार पूण तरी आसतना जेजू आत्म्याच्या बळान गेलो कुडीच्या जिवाच्या बळान वचोंक ना तो आत्म्याच्या बळ घेवन गेलो आनी ही वाट ताणें हाडली आमच्या जिविताचे कश्ट जेन्ना आमकां येता तेन्ना आमी जेजूची वाट पळयता आनी हे वाटेर आमी चलोवप प्रयत्न करता जेजू तूं चल्ला जाल्यार हें बळ म्हजे थंय आयिल्लें आसा तुवें म्हाका सोडवण दिल्ली आसा म्हणटकूच हे भाशेन कश्टांतल्यान मुखार वचपाचें बळ तुवें म्हाका दिल्लें आसा म्हणून हांवूय तुज्या कश्टांनी बळ घेवन हांव म्हज्या कश्टांनी चलतलों प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया आतां देवाचें उतर वाचल्या उपरांत बरगडल्या उपरांत ह्या उतराचें जिवीत आसा हें उतर जीव आसतलें उतर हें उतर हर एक उतरांत देवाच्या उतरांत जीव आसा जिवीत आसा देवाच्या उतरांत देवाचो आत्मो आसा कोणूय मनीस आमच्या भोंवतणी आमच्या मदलो कोणूय मनीस केन्ना बीर येनासतना ती खावपाक गेला बीर येनासतना ती खावपाक गेला कोण गेल ना कित्याक आमी जाणा न्ही आमी बी खातो जाल्यार आमी बी घालपाक जाय कसलीच आतां देवाचें उतर आमी रोयनासतना आमच्या रोगतान भितर जीव आहा ते जिवाक कंट्रोल कोण करतलो त्या जिवाक बळ कोण दितलो त्या जिवाक जिवीत वाडोवपाक सुगत कोण दितलो देवाचें उतर म्हाका नाका फकत मागणे म्हणजे तुमी रांदिल्लो तो बस इतल्या वेळार बरें दिसतलें मागीर मोबायल कितून सुद्दां चार्जींग केल्यार मागीर परतून चार्ज करूंक जाय तेच भाशेन आमच्या जिवितान आमकां घडोवन आतां ह्या देवाळांतल्यान थोडे पॉयंट मारले आमकां ब्रादरां मारले कित्याक लागून हांव ब्रादरां लागून मारले ते लोकां आयकपाक लागून मारले देवाक शिकतले मारले तुमकां लागून कित्याक तुमी वयतात ती बरी घोडां निर्माण करतात आनी बरे मागण्याचे मागीर आसून परिणाम जाता कित्याक आमकां हांगासर आमकां प्रॉब्लेम कितें जाता आमकां हाका यात्नी येयना म्हणटकूच चिंतता तें मागणें सारकें ना आसतलो जरी तर तुमच्या जिवितांतल्यान तुमी फळां निर्माण केल्ली आनी तुमी गवाय जाली संवसाराक वचोन म्हज्या जिवितांत जेजून अशें केलां म्हज्या जिवितांत जेजून तें केलां म्हाका हें मेळटा अशें
दुसरी भावभीणा मेळपाची सारकें न्ही सो बरी बरी मागणी मागीर कितें जाता थोड्या काळान मागीर बंद पडपाचो वेळ येता आमकां लागून तुमकां तुमी पाडत जाय तुमी व्हडा दिवंक जाय जेन्ना जेजू तुमचो हिशोब घेवंक येतलो तेन्ना तुमी ती व्हडा दाखोवंक जाय ही म्हज्या जिवितांत आसा व्हडा जेजू म्हाका सांगला म्हज्या भाव भयणाचो मोग कर हांव मोग करूं वचना म्हाका नाका मोग दुसऱ्याक करतलो हांव म्हाकाच म्हजी बायल आनी म्हजी भुरगीं देव समजना देव मोग करतलो हांव कित्याक मोग करूं ताचो कोणो मेलो मरणाच्या घरा कडेन वचपा नाका आमकां आतां कोवी सगळे रीती परमाणे आमी 9 दिसांचो तेस करता तुका थोड्या दिसांचो थोड्या गांवांत घोडी 7 दिसांचो करूंक जाता तशें कांय ना पूण थोडी भाव भयणां वचना ती भाव भयणां तुमच्या दारांत येयना जाल्यार तुमी तांच्या दारांत वचना जाल्यार ती भाव भयणां तुमच्या दारांत येतली म्हणटकूच भाव भयणांचो फेलोशीप एक आमचे गिन्यांत आमी उलो मारया आनी देवाच्या उतरान जीव पुरो करुया फाल्यां थोडी आमी हांगा आसा कितें नाच जातले फाटल्यान आमकां कोण तरी हे मागणें चलयलो मनीस जाय गोड जाल्लो मनीस जाय पावाड येयलो पावाड सोडून वयता रोखडीच कितले मनशां हांगासर येवन आपल्या जिवितांत वाद उडयले गेले खंयचो पावाड शिकयताले जिवितांत वाद उडयले गेले सोडून रोखडोच भावाड तांचो हाल्लो जिविताच्या परिक्षेंत जेन्ना जैत जावंक जाय आसलें पावाड सोडून गेले पावाड सोडटा तसलो न्हय पूण हमेशा म्हळ्यार सदांच ज्या मागण्यांत तूं सदांकाल रावता तसले मनीस आमकां हांगा मागण्यांक जाय हालेलुया हालेलुया शिकवणी प्रमाणे ती रावात आनी जेजू म्हणटा ती भाशेन आमी शिकयता तें तुमी मानून घेतात जाल्यार जेजू म्हणटा तुमी म्हाका मानून घेतात आनी जी कोण म्हाका मानून घेता म्हाका पावयला ताका मानून घेता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आतां फुडें आमी ताचेर नेक्स्ट वर्तमान कंटिन्यू करया लूक 10 तुमचे आयकतात ती म्हजी आयकतात तुमची बेपरवा करतात ती म्हजी बेपरवा करतात आनी म्हजी बेपरवा करतात ती म्हाका धाडला ताची बेपरवा करतात ते बेस्टोच दीस कुशाल बरी जावन परत आयली ताणी म्हणलें सायबा तुज्या नांवान देवचार करुयात आमकां खालते जाले आनी ताणें तांकां सांगलें वीज कसो स्वर्गांत पडलेलो हांवें सोयताना देखलो पळयात स्वरूप आनी विचू आनी दुस्मानाची सोबी बोबी पांय तळा वचून हांवें तुमकां अधिकार दिला Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 ऐकला देवाचे उतर ऐकला हा ते बियाताशीस गेले गावागावांनी आणि त्याने बरी खबर परवडली जायती वर्षां मागीर लागली केली आणि येऊन ताणें म्हणलें सगळ्या तुज्या नांवान देवस्थान पासून आमकां हालचें जालें आतां फुडें जेजू म्हणटा देवस्थान वीज कसो स्वर्गाचो पडलो हांवें देखलो म्हणटकूच देवान आमकां दिसल्यार आमकां तुमकां सगळ्यांक दिसल्यार एक एकल्याचेर मागणी आसा देवाची पूण ती मागणी तुमचार करना दुनिया तुजो देवान थोड्या मनशांक लिडर केले आपले गोंयचेक शिकोवपाक आपलो आळो भोंवपाक आपली महिमा ताका दिवपाक पूण मागणी देवान सगळ्यांक दिल्ली आसा आनी ही मागणी एक फावटी देवान तुका दिल्यार देव ती खाडना देव तुज्यो ही मागणी खाडना आतां देवान तुका बेगोणीचो गूण दिला जाल्यार बेगोणीचो गूण तो काडपाचो ना पूण तूं तो मिसयूज करता तूं तें सोडून दिता मागणें बेगोणी गूण आहा म्हाका पूण हांव
सगळ्या भायर घालपाचें मन आसा थोड्याक बऱ्यो भाशेन वस्तू वाचपाचे वाचप करपाचे बरे बरे गूण आसा पूण आमी कितें करतात येता हिंगा वाचप करपाक इतल्या जाणांक केस करपाचो गूण आहा येता ही येता ही कोण करता खबर राजकारण करपाचो कोण करपा नाका म्हणजे तुमी शिकोवन कितें नाका गिरेस्त जावपाक नाका तूं आमकां आहा इतलेंच आसूं आमी तिका आहा इतलीच आसूं तूं आनी चेंज करूं वचनाका तें करूं आमी शिक्षणां वचूं तें तुमकां जाय तशें रावलें तुमकां जाय तशें रावलें वो तुमकां शिकोवन गिरेस्त जालो जाय तुमकां गिरेस्त जालो जाल्यार आयज देव आमकां सांगता 19 वळीर पदर पास होई पळया सोरोप आनी विचू आनी दुस्मानाची सगळी पोतवी पांया तोडा मोस्तो हांवें तुमकां अधिकार दिला Praise the Lord. Hallelujah. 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 कोण अधिकार दिला बरयले आहा तिका ब्रादरांक म्हणून ब्रादर म्हणा काय ब्रादर म्हळ्यार आज तुमची सामकी लोकां इटरेशन येता ब्रादर म्हळ्यार तुमचे भाव काय वायट ना पूण आयकपाक तुमचे डिस्टर्ब जाता बेश्टीच कोण उलयता ते उतरा वरवीं बाबाटी म्हळ्यार बिलीवर म्हळ्यार हांव गेली आनी तूं बिलीवरा वरवीं सो उतरां आयकतना कन्फ्युजन जाता ते ब्लॉक करात कोण तुका शिकयता हांव ब्रादर बिलीवर म्हळ्यार कितें ओबी पुस्तकां बरयलो आनी बिलीव करता सोत मानता इंग्लीश इन बिलीवर हांव म्हणून आवय पावली हुई माकड्याची बाबा पासून पावली हुई ब्रादर म्हळ्यार कितें कोंकणी भाव म्हळ्यार कितें येता लोकल्या कितें जाता भाव म्हळ्यार इंग्लिशीन ब्रादर ते ब्रादर म्हळ्यार न्हू लोकांक कितें जाता jealousy hallelujah hallelujah आर्गाश येसू सादी उतरांचेर आमी डिस्टर्ब जाता सादी उतरांचेर आमी आमचें मन पेडार करता सादे वस्तूंचेर आमच्या जिवितांतलो भवाड पूर्ण करता सोरो आनी विसू दुस्मानां तोड्याता ती सगळी पोतवी तुका भायर तोडा घालून जेजू अधिकार दिला आनी हो जेजू कडल्यान अधिकार तुमकां येयला सगळ्यांक येयला खंयचे हो सोरो वाडोवपाक येत्या रानाक भोंवताय ते एक सोरो बी जाल्यार म्हणून तुमी वेवसाय येयलो त्या सोरो वाडोवपाक जाय ती जनावरां देवान रचल्यान ते विचू पासून देवान रचल्यात एक वीक आहा तुमकां वीक ना तुमकां दुसऱ्याक आसल्यार तुमच्या वीक जायना मागीर तूं खबर आहा तुमी वीक आहा म्हणून विचू वीक आहा खबर आहा तुमकां सोरपा वीक आहा खबर आहा तुमकां वीक ना तुमकां दुसऱ्याक आसल्यार जाल्यार तुमच्या वीक आहा ते लोकांक पास जायना मागीर तेजे वांगडा सोरो तुमी सो हे तूं म्हणटा कितें म्हणटा रागार जायना पूण अंडरस्टँड जावपाक शिकयला हे सोरपाची खबर तुका तो ह्या सोरपाक मागीर कोण तरी विचार करता तूं वाडीर वयता आसतना पळय अकस्मात तुगे वाडीर वयता आसतना एक अकस्मात सुणें येता आनी सारकें मोटरसायकलीन फारोता सुणी देंव सारू ना ती देवाकी वचना पूण तूं उडोवपाक देंवसारान प्लॅन केलो आहा आनी तेच घोडी ते सुण्याक कांय विचार केला पासार जाता ते काडून पडलो देंवसाराक कांय जावपाना वतो कोण वाडे सुणी जाल्यार आड्डोन पडलो प्रेज द लॉर्ड हालेलुया सुरवातेक सोरो देंवसार आसलो बरोवपाक देवान रचलो न्ही रचनी तो रचना न्ही तो रचना न्ही देवागेली कोण विचार केलो तेका सोयतानान विचार केलो एकेको उलोवपाक कित्याक सोयतान झाडां आसलो ही दोगांय बरी आहाय देवा सारकी
हालेलुया. हालेलुया. सो आत्मो वळखता आमकां कूड आहा पळय तुका सामको कळना. तेकाच लागून एबेको उलोवपाक तेणें सोरपाची कितें केली कूड उजार केली आनी तो एबे कडेन उलयलो. पूण देवान तेका थंयसर सैतानाक देवसार म्हणला सोरपाक देवसार म्हणला ना, पूण तेजें कितें गायलें शिराक गायलें. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. सो ती देवागेर वचना पूण तेका उजार केलो. तेच भाशेन आमकांय कोण ना कोणाक उजार करता आमचो सुसेग पेडार करून. कोणाक ना कोणाक उजार करता तुजें मोल पेडार करून. कोणाक ना कोणाक उजार करता तुज्या वस्तुंनी तुका काबार करून. हे इम्पॉर्टंट. आनी बायबल आमकां सांगता जितले सैतानाक हांव येतात ते इवल फोर्स सैतानाक हांव येतात त्यो वायट ताच्यो खंयच्या ना खंयच्या मनशा वयल्यान आमकां एटॅक करतात. खंयच्या ना खंयच्या जनावरां वयल्यान ते आमकां एटॅक करतात. खंयच्या ना खंयच्या पिडेंतल्यान ते आमकां एटॅक करतात. आनी हे सगळे वाडण्यो भाया काळाक वस्तू देवान आमकां तुका आनी म्हाका अधिकार दिला. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. हे सद्दां कोण मारूंक येता हे इचूक कोण मारूंक शकता. कारण चक्क मारल्यार तो इचूक गेलो पूण सैतानाच्या रुपान इचू येता. ते इचूक मारपाक तुका कितें जाय देवान दिल्ली पवित्र आत्म्याची तोरसाद. देवान दिल्लें उतर जाय ताका मारूंक. लेला बरो जो लेला बरो आवय भिवन वताय पण बाजे जिवाण येला बरो भिवन वताय. त्या जिवाण्याक धरल्यार उडय सोरपाक दिसा खातो त्या शिजर खाताय. आनी तुमी ते खंयचे सोन्या आसा पडले ते आतां झाडपाक ते सोरपाक खाताय न्हू. तांबडे भुंया जाल्यार तुमी ते चटणी करून खाताय. चाय मिसलो तुमी भाजून खाताय. एक जण मांडोळ येता मांडोळ तो म्हणतो आमगे दुसरा तो आरो अरे बॉय कुडी मारून जेवण करून रुचीन जेयताय. कळ्ळें न्हू हें कित्याक सांगता. तुमी जोनाराक जेवण दियात पूण जोनाराक उजार करून तुका एटॅक करता त्या देवसाराक तुवें दवरूंक जाय. तो इवल आमचे झूज रोगता मासा कडेनूय सुण्याक रोगत मास आहा न्ही. गायेक रोगत मास आसा. सोरपाकूय रोगत मास आसा आनी विसवाकूय रोगत मास आसा. पूण आमच्या रोगता मासा कडेन झूज न्ही पूण रोगता मासा उजार करून आमचो सुसेग पाड करता त्या खोट्या वखऱ्या कडेन आमचे झूज. आमी तेको झूज करूंक जाय. आनी तेको झूज करता जाल्यार जेम्स चॅप्टर 4 वर्स 7 कितें म्हणटा थंय. जाकोब चॅप्टर 4 वर्स नंबर 7. अशी तर देवाक खालती जायात. अशी तर देवाक खालती जायात. देवसराचेर झूज करात. देवसराचेर झूज करात. आनी ताचे ताव पळोवन घेतलो. आनी तो तुमचे जावन पळोवन घेतलो. अशें जर देवाच्या उतराक खालती जायात. आतां इतल्या उतर हांव कित्याक शिकयतालो देवागे उतर तुमकां आसूं जाय. देवागे उतर तुमचे रावंक जाय. ते वेळार उडीक आसूं तेका ते उतर उजार करूंक जाय. अशी जर देवागे उतराक खालती कितें जावप आमी ते बरें उतर वावप पूण हांवें मानून घेवपाक जाय. ते उतरा प्रमाणे हांवें म्हजें उतर उलोवंक जाय. म्हजे जिविताचे वाटेच्या प्रॉब्लेमा कडेन ते उतर घेवन हांव उलोवपाक जाय. उलयता आयकून कितें येता भावाट येता. पूण भावाटेचे आमी एक बेजासोडा रोग येता. इवल स्पिरीट हाडटा आनी तूं उलयता जेजू गायन वर जाला. जेजू गायन वर जाला. खंय गायन वर जाला चोय तुजी हाके आजून कितें आहा. कोण येयलो मुखारी कोण येयला. मुखार कोण येयला. हॅलो मुखार कोण येयला ना. कोणागे चितो उलयता. तुगेले चितो तुगे चितो तुका उलयता वायटाचे वाटेन. तूं म्हणाक ते म्हणाका मोल
उलोवपाचें कितें जाता बंद जाता बंद जाता म्हणटकूच बाबाक खूब बंद जाल्लो दार क्लोज जालें मिलांनी पार्टी मारली कितें जाली बंद जाली प्रेज द लॉर्ड हालेलुया सो सगळो पाणी विचून दुस्माना तावलेला ती सगळी पदवी पांयां थोडा घालपाक दुयेंस पांयां थोडा घालपाक डायबिटीज पांयां थोडा घालपाक आमच्या जिवितांत राग आहा तो पांयां थोडा घालपाक पोटयो मारपाचे पांयां थोडा घालपाक कोसरेपण आहा ते पांयां थोडा घालपाक मुर्गेपण आहा ते पांयां थोडा घालपाक कॅन्सर पांयां थोडा घालपाक आमचे गॉर्म आहा ते पांयां थोडा घालपाक आमचे नेणारपण आहा ते पांयां थोडा घालपाक आमच्या भितर येता ती वायट चिंतनां पांयां थोडा घालपाक आमचे थंय येता ते सगळ्या वायटाचो सैतानाचो खट्या आत्म्याचो पावर येता तो सगळो पांयां थोडा घालपाक देवान तुका आनी म्हाका कितें दिला अधिकार दिला आनी उतर आमकां सांगता टायम्स एंड वायट तुका कूड उलयता कूड तुका सांगता कोळे तुका डायबिटीज आहा सोतमान देवा भशेन आमी न्ही कोण आदान ये तूं देवान सांगिल्लें सारकी न्ही खरें न्ही पूण तें हायस जाल्यार कोणा भशेन जातली जेजू गायेन वच जावन तें सारकी न्ही तूं म्हणाका म्हणल्यार कितें जातलें देवसराय कितें जातलो देवागे हालत जाता कोणाकल्यान उलयता देवागे हालत जाता कोणाकल्यान उलयता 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 देवागे पावर उदपन जाता देवागे बी उदपन जाता देवागे महिमा उदपन जाता देवागे आत्म तयार जाता पळय आनी देवागे आत्म आहा पळय सगळें कितें आसा सुद्धा आसा प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया अशी देवाच्या उतराक खालती जाया देवसाराचेर खोटे आत्म्याचेर पिडेचेर डायबिटीसाचेर कॅन्सराचेर वायट चिंतनाचेर दुयेंसाचेर वार करात म्हजी कूड जावन आसा पवित्र आत्म्याचें मंदीर म्हजी कूड जावन आसा पवित्र आत्म्याचें मंदीर म्हजी कूड जावन आसा पवित्र आत्म्याचें मंदीर म्हजे भितर देव येता म्हजे भितर पिडेक अधिकार ना डायबिटीसाक अधिकार ना कॅन्सराक अधिकार ना हांव जावन आसा जिवे देवाचो हांव जावन आसा जेजू क्रिस्तान मारतलो म्हजे जेजूचे एटॉमिक आसा कितें म्हजी कूड म्हाका सांगो पूण जेजू तुज्या बोडाक हांव तें दिल्या अधिकारान जय करता कित्याक जैताचो आत्मो तुवें दिला म्हाका तुवें म्हाका विकतो घेतला म्हजी कूड तुवें विकती घेतल्या किंमत फारीक केल्या रोगताची किंमत फारीक केल्या जेजो संबंध ना तुज्या गायेन म्हाका पेपर मेळ्ळ्या तुज्या कुर्साचे बरोबर म्हज्या बरोबर तूं मेला कुर्सा जेजू आनी तुज्या कुर्साच्या पुनर्जीवपणा वरवीं म्हाका नवें जिवीत हाडलां म्हजी कूड कितें जालो म्हजे भितर कोण आहा म्हजे भितर कोण आहा देवाचो पळोवन आत्मो आसा आनी एकाच लागून जी जय करतल्यान भावार्थान जय करतल्यान जिवीत आसा म्हणटा जेजू आसा सुटका आसा तूं मी बेश्टी चालती जायना काय उपकार ना तसली जायना काय एक दीस जोडटे एक दीस जाता जेजू म्हणटा हांव तुका वळखच ना अशें असो म्हणून जाय तुका जेजू आमी विनोद करता सॅक्रिफायस करता आमी लोकांनी उतरा गेल्या शुक्रारा भावान शिकवण दिली जायते निराश शिकवण तो उलयलो कोणा लागून उलयला तो एक कित्याक जाय आसलें तेका ओगे चल फाटीमार दोगांनी बसून घरा हांव बेश्टी करता आमी मागीर म्हणटा ती बसली जाल्यार फाल्यां तूं तो कोण दितलो कोण उतर दितलो तुमकां ते दोगांनी घोडी म्हणटा आमी बसया घरा काशो पूर आमकां येना हांव तुमची विशेष करिना तुमकां उलयना पूण जागृत करता तुमी जागृत जाय तुमी दाखोवया जिवितांतल्यान हे एकाचो घडला म्हज्या जिवितांत अशें देवान केलां म्हज्या सुर्यान म्हाका केलां हे म्हाका उद्देशी म्हाज्या देवान जिवितांत बरेपण केलां जेजू तुका आर्गां महिमा तुका कोण कितें म्हणो पूण हांगा येवन जेजू तुवें म्हाका हात लायला म्हजें जिवीत बदलना म्हज्या काळजा मनाची नसवणी जाल्या जेजू तुका आर्गां महिमा दिता कित्याक हे जाग्यार बाबा तुवें आमकां विचून काडलें आमी खात्रेच्या न्ही देवा तुका माय दवरलें न्ही देवा पूण तरी आसतना देवा तुजो वाव करून ही जबाबदारी तुवें आमचेर घातलेली आसा बाबा तुका आर्गां दिनवासता तुज्या ह्या जाग्या खातीर हो जागो तुवें मोहिमेक भेटयल्या खातीर त्या जाग्यार जायती भावना तुवें आमकां दिली जेजू त्या जाग्यार तुज्यो विलाग्यो आनी अशापण हें केली देवा आमी जाणा तूं जाणा कित्याक हें तुजे सोबतीन घडलां देवा तुमी जाणा न्ही हांगासर एक भयण येताली का हिंगा एक बायल येताली ती जायती त्रास करताली हिंगा आयज ब्रादराक पयलीं सुरगाक केली मागीर ब्रादराक मागणी केली तिका हाडला तुमी आनी तेच्या बरोबर ते भयणीच ती वाट दाखयली ताका हिंगा ब्रादर आसा म्हणून मागणें करता
पूण हे बायलेची टॅस्टिमनी हांव दिना, त्या भुरग्याक ती बायले हाडलेले त्या भुरग्याची टॅस्टिमनी दिता हांव. हे भुरगे जायते रितीन आमी भोंवले, देवसा तिगा देवसा गेले, तिगाय देवसा गेले. तुमी आमच्या इश्ट सायडीन रेटीन जाता तुमी, आनी हांगासर सांगता तुमी देवसा गेले. सगळ्या भोंवला त्या रेटीनार आनी युट्यूबाचेर पासून तांकां पळयला. पूण हांगासर ब्रादर मागणें करता म्हणून जेन्ना आमची लुसी सिस्टराक हापिडेन तिका सांगलें आनी तेचे वरवीं एक भयणी तेच्या सिटार कॉन्टेक्ट जालो आनी ताणें म्हाका फोन मारलो. आनी फोन मारल्या उपरांत आमी म्हणलें हाड ताका आमी चयता. कित्याक ती बायल भरपूर आमी जाताली घरांत सुद्दां पाठ करताली. हे शेजारी ते गेले, शेजारी ते घेवन आयले. आतां भाव भयणाचो खासार जाल्यार कितली वचताली ती म्हाका खबर ना, पूण बरी वचताली भुरग्याच्या गेड्याक लागून ती भोंवली कितल्याच जाग्यांनी. हांवें म्हळ्यार तुज्या घोवाक हाडली, हांव चिरे घालतना एक फावटी ती म्हाका आल्ल्यान तेंच्या घरा सायडीन चिरे घालतना ती म्हाका मेळ्ळे आनी ती मागण्याक वचपाची, तेजी सासूमांय पासून मागण्याक वचपाची, पूण दुबावूय जाय ती. आनी त्या वेळार हांवें सांगलें चोय आमचे घरा लागीं जर पासून येता जाल्यार तुज्या घोवाक घेवन ये, एकले येयनाका. म्हाका एकले येयलो लागना, कित्याक दोगांकूय शिकवण दिवपाक जाय. ते ब्लॉकेज कितें आहा ती पळयपाक, दोगां कडेन उलोवन तो प्रश्न सुदारप करून. पूण जेन्ना ते मायेच्या भितर कितें आयलें, माय डॅलिव्हरी जालो, मागीर रोखडें तेगे घोवागे कडेन वचपाक जालें. आनी हांव ते दिसा पयलो दिसा हांवें तुका उलयलें. पूण ताच्या पयलें ही बायले घेवन येवचेच आदीं ही बायले घेवन येतानाच तेंय मागण्याक येयले आनी हे जाग्यार येतकच हे सायबीण मागीर ताचें ब्लेसींग केलें आनी तिका भुरग्याचें भेणे भाव केले. आतां ते 4 म्हयन्याचें आसतलें. देवाच्यान जायना तसलें कांय ना. तिचो भावाक टोपण जालो हांगासर येवन. आतां सगळ्या रितीन भोंवले ते, जायते कडेन भोंवले भुरग्याच्या गेड्याक लागून. आनी पयलीं खबर दिली, हांवें ताका सांगलेलें बाये तूं यो आनी टॅस्टिमनी दी, पूण येवंक ना माय देवाक वखद आसतलो न्ही, पूण हांवें तुका सांगलां. ताका भुरग्याचे गेडे मेळ्ळे, हिंगा येवन ते शेजारी काडले ताणें जैत केलें. कोणाक बेसांव मेळ्ळे, कोणा वरवीं. हालेलुया. आरे जेसू आमचो देव कशो लागीं करता. आमकां कळना की आमच्या मनशा सैमाक आटापूंक जायना आनी आत्म्या मनान पडूंक जाय. कोणाक ना कोणाक देव उजार करता. आतां पावलो उलटो जालो तेन्ना थंयसर देवाक देव येयलो तेजे दोळे उक्ते करून. तूं देवाक संदेश पाठयलो कोणाक, आनंदी आसता ताका, आनी ताका सांगलें पावलुचे हात धर आनी ताच्या दोळ्याक नजर येतली. समजताली. सो खंयचे ना खंयचे कडेन देवाक ते ब्लेसींग आमकां दवरलेलें आसा. तुजो भावाक काम करता म्हणटकच आमी भावाची मनशां जावया. आनीक देवाची बेसांव आमकां थांबनासतना येयत आसा, आमकां बेसांवाक देव वाडयना. हे कोणी केन्ना ती वाडयना. पूण कोणी तुजो आनी म्हजो भावाक किंवा आसा जाल्यार आमकां डिले जाता ती विकोन येवपाक. हें मनान दवरया आनी इतली शिकवण आमी शिकल्या. आमच्या जिवितांतली जिवीत दाखोवया, काळीज उक्तें करुया, मन आमचें चेंज करुया आनी देवाच्या उतरां प्रमाणे जिवंक प्रयोग करुया. तेन्ना तुका बेसांव आत्मिकायेक आसतली. फुडें जिविताची वाट चलता तुका संवसारांत काडून पावपाना. फुडें देवान तुका आपयलें बाये ना तूं तुजें जिवीत म्हाका भांडवलां, तुजें जिवीत म्हाका एकदम लायक जालां. तूं आनी संवसारांत रावत जाल्यार मागतात पडटलें. तूं यो. सो पवित्रपणान तूं सगळ्याक येता जाल्यार तुजे भाशेन घेवपाक मागीर गरज ना. हालेलुया.